पुढे चालायला शिव साकळेश्वर श्री शिव साकळेश्वर देवाक नमन करून आयज हांगा पोरणे टेम्पल आहले मंदिर आहले ताजी ते आखे डेमॉलिश करून आयज भूमिपूजन प्लस फाउंडेशन स्टोन ऑफ दिस न्यू टेम्पल फर्स्ट ऑफ ऑल. आणि ह्या सुवाळ्यार हा आमच्या मध्ये आमचो आर्किटेक्ट बाब नंदन, आमचो डेप्युटी सरपंच बाब निलेश, आमचो स्थानिक वॉर्ड मेंबर हांगा बाब शाहू आणि आमचो बीजेपी मंडल अध्यक्ष ऑफ शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब मोहित, सगळे वॉर्ड मेंबर्स हांगा कमिटी मेंबर्स ऑफ दिस टेम्पल आयज व्हडी खोशी भोगता. एंड आय वूड लायक टू कॉंग्रॅच्युलेट ईच एंड एवरी मेंबर ऑफ दीस एरिया. ने टेम्पलाची आम्ही फाउंडेशन स्टोन घातलो ऑलरेडी. अँड वॉट एवर help is required from my side and from Michael Lobo's side, will always be there for this temple. And I really want to thank Amtobab Nandan. He is an architect from Asagaon, आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीतलो म्हणून आनीक खुशाल काय जाता. आणि he has designed so many of our temples. He will tell you better. He knows temples, and God bless him also with good health. And thank you everyone for having me. Thank you. जाल्यार आमी आयज स्टार्ट करतले, मागीर करतले, पूण आयज योग येयल्लो आसा आनी ह्या कार्याक आमकां मोठो हातभार लायिल्लो आसा आमचे आमदार डिराला लोबो मॅम, तसोच आमचो मायकल लोबो सर, ऑनरेबल MLA कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पेसिफिकली तेंचें नांव घेवपा कारण कित्याक जाणा तुमी, देवाचो आमचो डोम म्हणजे गर्भकूट बीन आहा पळय ती सरान स्पेसिफिकली सांगला आपूण ती बांदून दितलो. सो तेंचो एक मोठो हातभार आमच्या ह्या कार्याक लागतात. तशेंच आमकां बाकीच्या लोकांनी जे कोणी सपोर्ट केल्ले आहा तेंची मातशें नांवां घेवंक सोदतात, खूब इम्पॉर्टंट आहा तेंची नांवां. MBR होम्स, दुसरो म्हटल्यार वन मोगन आउटसोर्सिंग प्रायवेट लिमिटेड, काजा जॉर्डन, विस्प्रा प्रायवेट लिमिटेड, बुधदेव मंगलदास, तशेंच बाकीचे आनी खुबशे असे लोक आसात जे मन सोडून फुडें सरलेले आसात. कारण येदे व्हडले देवस्थान समज जातले जाल्यार खूब डिफिकल्ट जाता एक एकदां तशें फंड्स रेज करपाक. तितून आमच्या आमदारान आमकां तसो तेको लायिल्लो तसो बाकीचेच लोक बऱ्या भशेन फुडें सरलेले आहात. तसोच आमच्या सगळ्या ग्रामस्थ थंय जमलेले आसा, तेंचोय सपोर्ट आमकां लागतलो आनी वेवस्थीतपणे आमचे देवस्थान उबे जातले. तेन्ना इतली ते जे मंडप जायनासलो तो सद्या मंडप आमचो सारको फिनिशिंग लायनीर आसा. फक्त देवळाच्याच बाबतींत उलोवचो ना, आमच्या कॉपेला आसूनी, आमचे चर्ची आसूनी, तेंची सुद्दां कामां आमच्या आमदारान बऱ्या रितीन फुडें व्हेल्ली आसात.
हांगा सुद्दां आतां तुमकां देवळा सायडीचे पेवर्स दिसतात, ब्युटिफिकेशन दिसतात, ते आमच्या आमदारान त्यांच्या फंडांतल्यान MLA फंडांतल्यान इवन आमच्या फुडल्यान जो ग्राउंड आसा तेवूय कंप्लीट केल्लो आसा. तसोच हांगा आमचे कितलेशेच खुरिसान चॅपल्स आसात ते फुडें व्हेल्ले आसा. सोडिया गांवांत म्हणूंक सुद्दां अख्ख्या शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे आमदार आपलें काम बऱ्या रितीन फुडें करतात. प्लस अश्यो ज्यो एक्टिविटीज आसा देव कार्याच्यो जावं कितें आसा ताका बऱ्या भशेन तेंको दितात. मनांतल्यान साखळेश्वराक हांव मागता आमच्या आमदाराक बरें आरोग्य दी, सुख दी, शांती दी, ताच्या फॅमिलीक बरें आरोग्य दी, सुख दी, शांती दी. कित्याक अशें सगळ्यां कडेन आसता पूण दानत ती सगळ्यांक ना. मन सोडून दानत दिवप सुद्दां एक मोठी गजाल जाल्ली आसा आनी आमी हे प्रत्यक्षान पयल्ले आसा. आमच्या सगळ्याच कार्याक आमकां ती बऱ्या भशेन हेल्प करता. मंदिराच्या पायाभरणी कार्यक्रमाक उपस्थित रावन म्हाका खूब आनंद जाला. हांव देवस्थान कमिटी आणि सगळ्या ग्रामस्थांक ह्या उत्सवा बद्दल अभिनंदन करता. आणि हे मंदिर लगेच सुरू जातलें ताचें बांदकाम आणि सादारण एक ताका 1.25 ते 1.5 कोटी पर्यंत खर्च येतलो आणि 2 वर्सां पर्यंत हे पूर्ण जावपाक लागतलो कालावधी. आणि ह्या देवळाचें अशें आसा की 3-4 वर्सां पयलीं ही कमिटी म्हाजे कडेन येयल्ली आणि फक्त वयलो घुमट जो आसा तो लीक जाता तितकोच तांकां काम करपाचें आसलें. पूण मागीर टप्प्यान थोड्या कालांतरान ते बदलत गेले आनी आतां मागीर शेवटी निर्णय असो जालो की पूर्ण देवूळ उतरोवन तेचेर जाग्यार नवीन वास्तू निर्माण करची. असो एक निर्णय जाल्या नंतर मागीर सगळे प्लॅन फर्निचर्स आसले ते सगळे बदलले, नव्या त्यांच्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे प्लॅन करून दिले आणि आज हो दीस आमकां पळोवंक मेळ्ळो. तेच्या फुडें हांव तांकां सगळ्यांक बरें सहकार्य तेंच्यांनी एकामेकाक करचें आणि आमच्या आमदाराचो आणि आमच्या मायकल बाबाचो तांकां भरपूर सपोर्ट आसा. कितें त्या कारण ह्या देवळान कांय अडचण येवची ना अशें दिसता. आणि आसतल्यान हेच्या पयलीं खूब आमदार जावन गेले, ते केन्ना अशे गांवांनी केन्नाच भोंवून नासले सांगपाची गजाल म्हणून. आयज मॅडम बायल मनीसान कसो टायम काडटा, सकाळची भायर सरता ती रातची घरान पावता. हे तुमकां प्रेस मिडियाकूय खबर आसतलें कित्याक तुमी चड तिचे हे इंटरव्यू घेता आसतले. तेका लागून हांव चडांत चड मॅडमीचे देव बरें करूं म्हणटा. आणि तशेंच आमचे हे गांवचे लोक आयज सगळे एकठांय जावन जे फुडें सरले देवूळ बांदूंक तांकां सगळ्यांत चड देवाचे आभार मानून हांव तेंचे आभार मानता. आणि तुमचे जशे प्रेस मिडिया तुमी आमकां अशे सगळ्यांक लोकांक दाखयतात जे आमचे देवूळ आयज उबें जातले म्हणून, ताका लागून तुमचे चडांत चड धन्यवाद.